देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोगल्यांक म्हज्या माचेर आसलेल्या भाव भयणां. हांव आर्गां दिता देवा बापा जेजूब सायबीण मायंड आनी पवित्र आत्म्या. ताणें म्हाका हें देणें आयज हे स्टेजीर हांव दिलें म्हणून. आनी व्हड वाकांनी हांव कोत्तां म्हज्या मायची, म्हज्या दोगांय भावांची, जो तियात्राच्या हितून ते चड आसले, बेन्नाथ कार्दोस आनी लुकास कार्दोस. लुकास कार्दोस भावाच्या तियात्रान हांव पयलींच सुरवातेक तेज्या तियात्रान नासलें आनी आमकां एकूच कांतार दिल्ले. आनी म्हज्या सांगाताक आसलो लॉरेंस दे तिराकोर. आमकां एक एकल्याक कोट्टी दिवन आमकां बिकेचे कांतार दिल्ले आनी आमकां सांगलेले तुमी ते कांतार म्हणात पूण सारकी रडोंक जाय. आमी रडटाल्यो. ती म्हजी सुरवात. हांवें रडोंक स्टार्ट केली. लॉरेंस तिराकोर आनी म्हजी माय ती रडटा ती पळोवन आमकां आनीक रडोंक येताले. आनी लोक आमकां पळय पयशे उडयता आमकां तितले हे नासले. फाटल्यांतल्यान पड्डो उखडून कोण पयशे काडटा आमचे. आनी आमचे पळय कोट्टेन पळय पयशे पडटात ते आमी वयताले. बाय कितले पडल्यात दाखय. आं चल तुमकां चॉकलेटी दिता हेंच करूंक जाय दुसरे पावटी. पूण आतांच्या तेंपार हे तर आतांच्या भुरग्यांनी कोणें हे करीत जाल्यार ते पयशे कोणाक मेळना ते आपणूच घेवन दवरतल्या. ती खबर चड. हांव दुसरें म्हणटा हांव हांवें जायते म्हजे तियात्रीस भाव भयणां सांगाता काम केल्या. माये मोगान एकवटान आमी केन्ना झगडोंक ना. झगडटाल्यो पण थंयसरूच आमी काबार करताल्यो. ही सोदताल्यो कितेंय तरी आमी. हांव म्हाजो कॅरेक्टर कोत्ता. हांव 16 वर्सांची आसतना मायचो रोल करून कॉमेस केलो. हांवें तशेंच आमचे सर्गेज बायल उफिल्या. सगळेच जाण म्हणटा हांव हिरोईन जाता ते हिरोईन जाता माय कोणूच जावंक सोदिनासलो. आमी जाताल्यो आमी जाताल्यो. आनी आयज पासून हांव म्हणटा हांवें तेन्ना 16 वर्सांचे पिरायेर हांवें मायचो रोल घेतलो तो आयज पासून हांव घेता. आनी हांव म्हाकाच वाकांनी दिता कित्याक हांवें हो म्हजो रोल मोरो पासून सांबाळलो म्हणून. आनी तुमच्या आदारान कित्याक तुमी म्हाका चड तेंको दिलो ह्या म्हज्या रोल करपाक. दुसरें हांव कितें तर कॅरेक्टर कोत्ता जाल्यार हांव एकामेकाक विचारताल्यो. आनी म्हजो एडवायजर आसलो सॅबी कुतिनो. सॅबी हांवें हांगा रोलाक कितें घालूंक जाय. आं तुजो रोल आं तूं बश्टो इस्तीत घाल आनी कांय ना वाणो वो कितें. आमी एकामेकाक विचारून कोत्ताल्यो शेअर कोत्ताल्यो. आमी आमच्या मेजार कितें आहा जाल्यार आमी त्यो वस्तू शेअर कोत्ताल्यो. घे कोणें हाडूंक ना घे. आमी एकामेकाच्या मोगान जियेताल्यो. हांव म्हणटा तोच मोग तुमी आतां पळय तियात कोत्तात भाव भयणान तोच मोग तुमी एकामेकाक कांय वांटात. एक पावट म्हाका उगडास आसा तो 63 आनी आल्फेडोजाक येयल्ली. आनी आमी तेन्ना पेट्रोमास मायक ना आमी तियात कोत्ता पूण लोक सारको शितिदान आयकतालो. आनी आतां इतले मायक आसतात आनी मायक मातसो आहलो कितें जाल्यार लोक आरे मायक मायक कोत्तात. पूण तेन्ना बरे भाशेन लोक आयकतालो. केन्नाच आमकां तें उतर आयकोंक येनासलें. राय तिया आल्फ्रेडोजाचो हांव हा टिकट आहा रिको आहा आनी म्हजो भाव आहलो. पेट्रोमास फुटलो आनी रिको आमचो बांदन काडून उठ्ठो आहलोलो. तो सगळो उजो तेज्या आंगार येयलो आनी तेज्या आंगार येयली लेव आहली. तो उजो पेटो ना फुडें तो टिकटान आनी कांय करूं ना. टिकटान बाबान तो स्टेज पळयली स्टेजी पन्नास वचून पेट्रोलाचे थंय धांवलो. आनी टिकटाक आमी म्हाज्या भावान म्हटलो तूं लो खाला जमनीर. आनी कोणाचे फुमीस आहले ते तेका मारून तेका आमी सोमतो. मागीर तेका हॉस्पिसियो तेन्ना हॉस्पिटलान धाडलो आनी आमी तियात काबाजान सगळो टेम्पो भर तेका आमी पळोवंक गेल्लो. अशें आमच्या जिवितान जायतें घडटा जायतें घडलां आनी आमी तें सोंसून व्हेलां. हे आमच्या भयणांनी जोस्टिनान साबिनान प्लातिल्ल्यान तेणी जायते तरी त्रास काडल्यात घाडनात. पूण आमकां तितले त्रास काडूंक मेळना कित्याक आमी बोमायतान येताना आमकां घरां कोत्ताले पडदा आनी पातळटा. आनी आमी तांकां सांगताले तुमी हितून रावन आमचो चड करून आमचो आवारीच भाव. सगळ्यांक म्हणटालो तुमी घाडनान रावनाका येयात आमच्याशी निदा रावात सगळें तुमकां जाय पळय तेन्ना तुमी वचात. आनी आमकां पळय कोण रांदपाक आनी तेंकां ऑर्डर दितालो तर ती सकाळीं उठोवन वयतली तेंकां चावपाक कितें दियात आनी धाडात. आयज आमचे प्रेम कुमार सी आल्वारीस
सोजालीन, बॉयर, रेमी, त्रिको, अरुशीन जायते आमचे तियात्रीस भाव भयण आज ते आमच्या मदतात ना. आमकां तरी फुलना पाकली एवॉर्ड मेवलो, पूण ते बाबडे एवॉर्ड घेनासतना बरे हितून ते गेले आनी आयज स्वर्ग राज्यान ते बरे एवॉर्ड घेतात. आमी आमची कोंकणी भास सांबाळल्या, माचेचो मोग केला, जशें आमच्या टिकट्या बाबान सांगलां आमी पयशांची आशा करीना. आमी तियात जालो आमी वयताल्यो. टिकट्या बापाक जायती खबर आहा, म्हजी मांय एक मोगी आहली तियात्रिस्तांची, तिणें आपणाची कांकणां काडून एका डायरेक्टराक दिल्ली आहा. हांगा जीव मनीस आसा, कांकणां काडून दिल्ली आसा, वस एक्टरांक फारीक कर. आनी हें म्हज्या मांयन केलां, तिका हांव आभारी. आनी वयर सगळ्यांक तिका सर्गीचें सूख आवडटा. आनी तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणांक ही म्हजी मोलादी दोनूच उतरां तुमी आयकल्ली म्हणून हांव तुमकां काल सांगता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. जशी भाय दोनूच उतरां म्हणटा म्हणून जायचीं उतरां तूं पुडये गुरुजीच्या म्हणल्यार जे आयज जशी भायन आमच्या मुखार हाडलां आनी तो म्हटल्यार म्हाका जायती पावली दिसता. व्हडले व्हडले आमचे आर्टिस्ट सियाल वारीस, प्रेम कुमार, तेच्या आनी सोजालीन, आल्फ्रेडोस म्हण निमणे वापरात, तांकां आमी कांयच केलें ना. कांयच केलें ना म्हटल्यार त्या काळार कसल्योच संस्था नासल्यो. आनी संस्था आसल्यो जाल्यार पर्यंत तांच्यांनी कितें सरकार तो तियात्रांत त्या वेळार त्या काळार रिकॉग्निशन दिनासलो. सरकारान जेन्ना तियात्र अकादमी घडली 2009 वर्सा, त्या दिसांतल्यान तियात्रिस्तान जें जें कितें करपाक जाय तें करपाक तांकां स्किमी तयार जाली. पूण त्या आदी व्हडल्या व्हडल्या ग्रेट तियात्रिस्ट जांचें कार्य आमच्यांनी उतरांनी सांगूंक जायना, ते कांयच तांचो हें नासतना हो संवसार सोडून गेले. जायते फावटी आमी पेपरांचेर आयकलां, वाचलां, पूण त्या काळार एक बुजवणेची बसका पासून घेवपाक जायते फावटी जायनासले. तो काळ आसलो. पूण त्या तियात्रिस्तान खरेंच मान हातून मातूय दुबावना. सगळेच तियात्र बरे, पूण म्हजो बऱ्यांतलो बरो तियात्र म्हणटा तो आमचो बाब सर्गेसियाल वारीस केन्ना उदेतलो. भुमिका करून लोकांक रडोवपी चडसो मांयचोच रोल करपी तियात्रिस्तांची मांय अशी म्हणू येता. बाय जेसी.